हिंगा बस आम्ही तुका ब्रेक गाठता घरा आवड गेली तुका सोडून बस सगळ्यात कोण भाव म्हणतात कोण तिथं भाव सोडलं रे हा पहिली सोडलेलं आहे असं दिसता बरं अजय 39 दीस जाले आता 39 डेज जाले आणि आज तुम्ही रावताले कॅबिनेटाचे कितें डिसिजन येतलें काय म्हणून और कॅबिनेटान तुमच्या तर अजून पासून कांय येवंक ना तुमकां कोणें कितें पळयतात ना ती सकाळी कॅबिनेट आसली आयज ते आमी प्रेस मिटींग पळयताले की तरी आमकां मेळटलें म्हणून बट तशें आमच्या एक्सपेक्टेशनाच्या विरुद्ध कांयच हे दोनूय प्रोजेक्टांचेर आमच्या प्रोटेक्टाचेर आनी जे आमकां सांगलेले की लेटर्स रिवायज करून दिता म्हणून ते आमकां कांयच दिवंक ना सो जे आमी डिमांड्स मागलेले की ह्या प्रोसेसांत आमकां हें सगळें जाय ते आमचे शिफ्टिंग प्रोजेक्ट्स मॅरी नोटिफिकेशन मागीर ते रिस्टोरेशन ते कांयच अजून जाल्लेलें ना सो आमी आसा निराश आसा आमी पण आमची स्ट्रेटजी आहा ते आमी चालू आउट करतले डिस्कस करतले तर आतां तुमी हें करतले मेवतले हय आमी आयज मेळटले मेळ्ळ्यानंतर फुडलो आमी कितें आहा तो घेवन डिस्कशन करतले आनी तुमकां इमिडियटली कळयतले गोविंद तुमचें जें एक्सपेक्टेशन आसलेलें की कॅबिनेटान कितें तरी तुमकां सरकारा कडच्यान येतलें आनी युनिटी मॉल आनी प्रशासन प्रोजेक्ट आहा पळय तो शिफ्ट केला म्हणून कितें तरी येतलें म्हणून पूण अनलकीली येवंक ना तुमी कशें कितें पळयता तेजें अनलकीली जे पळय म्हणटा पळय गे हांगासर आतां आमी कितें आसा आमचो लक बी कांय पळयना हांगा आसा सगळ्यांचे श्रम आसा मेहनत आसा कळ्ळी सगळे कश्ट आसा आनी ह्या आमच्या आदिवासी लोकांचे हांगासर मेजॉरिटीन आदिवासी आसा अशें म्हाका दिसता आतां की सगळे जे ह्या आसा हे सत्ता पक्ष जो आसा जे हांव म्हणटालो की हे हुकुमशाही पद्दतीन वागता म्हणून हे सगळे तेंचें आचरण जें आसा बॉडी लँग्वेज जी आसा तेंची म्हाका दिसता ती तशीच आसा पयर 30 तारखेर तेंच्या म्हणजे कशें आसा सामकें जिवार येयल्लें म्हणून ते दिसा तेंच्यांनी कसले एक कॉम्प्रमायज टर्म म्हणून आमचे कडेन आमी आझाद मैदाना वयलो आमचो जो व्हडलो जो एक महा मेळावो आसलो तो रद्द करपा खातीर तेणी आमचे कडेन एक म्हणजे सामकी जेची निंदा करपाक शब्द कमी पडटले अशे तरेचो तेंच्यांनी बिहेवियर केलो आनी जे तेंच्यांनी ते पत्र सुद्दां दिलें जे अशें म्हणटा न्ही आमच्या कोंकणीन तांकां बरें मामा गेले म्हणून तशा प्रकारची उपाधी या आमच्या मुख्यमंत्र्यान डॉक्टर प्रमोद सावंतान आपल्या कर्तुबांसून गोंयच्या लोकांच्या समोर हाडली आणि हेका लागून 30 तारखेनंतर आयज तारीख कितकी जाली रे चार म्हणजे आयज 5 दीस जाले सगळ्या प्रसार माध्यमांनी सगळ्यांनी तुम्ही ते केदार नायकान जे कितें पत्र दिल्लें तितून कितें त्रुटी आसा ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह रित्या तें कितकें चुकीचें पत्र आसा हें ह्या सरकाराच्या नजरेक हाडून दिवन सुद्दां
साधे करेक्शन आसा तें आं? ते साधे करेक्शन करपाची सुद्धा तेंचे कडेन कितें म्हणटा सांग पळय, तेंचें मन ना. तो ह्या हेतूनच्यान हांव अशें म्हणटा, आयज आमची मिटींग जातलीच. तांकां दिसला आसत की जावं एकदांचे आमी सुटले 30 तारखेचो आमचो जो प्रेसिडेंट येवपाचो आसलो बीजेपीचो आनी तेजे सगळे हें आसले, तितूनच्यान आमी सुटले. आतां आमकां जाय तशें हांकां आपल्या बोटाचेर नाचोवपाक शकता असो तांचो समज जाला आसतलो. पण अजून आमचे कडेन आमी शांतीप्रिय पिसफुली हो जो कितें प्रोटेस्ट करता, ह्या पिसफूल प्रोटेस्टांचे कांय जे बाण जे आसा ते अजून आमच्या बात्यान आसा. तो म्हणून कळ्ळो न्हू, फाटल्यान बाण जाता पळय तो. आसा ते आमचे कडेन आसा. आनी त्या ह्या वेळार जर तर ते अशाच हट्टीपणान जर दाखोवपाक जर लागले जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता ते बाण आमकां काडचे पडटले. आनी जेन्ना आमी बाण काडटले हे आंदोलन फक्त चिमलकाराचे पुरते उरतना आमकां आमच्या गोंयचे जे बाकीचे जशे आमचे जे आमचेर हें करपी आंदोलनाचेर जेंच्यांनी आपलो सपोर्ट दिलो, सगळो हें दिलो, तांकां परतून आमकां उलो मारून म्हणजे हें जे सरकार जें आसा आपलो शब्द जो आसा कितको नेगार व्हरता हें अजून आमी दाखोवपाक शकता. तो तेंच्यांनी पळय तो स्टेटमेंट केलो, आमी सांगलेलें तेंच खरें जालें, लोकांच्या भावने खातीर आमी हें करता पळय काय न्ही. तो सुद्दां जो तेंचो जो पळय स्टेटमेंट जो आसा पळय काय न्ही, हो खंयसर ते काचाबूल जाल्ले. हेका लागून तेंच्यांनी तो स्टेटमेंट केल्लो. तेन्ना आमची फुडली जी स्ट्रॅटेजी आसा ती आमी हें करतले, प्लॅन करतले आनी त्या प्रमाणे जे कितें करूंक जाय ते आतां आमी शेवटची लढाई आमी लढटले. जर तर तांकां दिसता आसत चल हो जो विशय आसा तो ह्या फुडल्या इलेक्शना पर्यंत येता त्या इलेक्शना पर्यंत आमी हें करुया अशें बी जर तेंच्या हितून जर जाल्लें आसा जाल्यार आमकां मातशें वेगळ्या हितून पद्दतीन तांकां टॅकल करचें पडटलें आनी ते टॅकल करपाक आमी समर्थ आसात. तो गोविंद बाबा आमी पळयलें सरकार तर आमी पळयतात की पिशान काडटा लोकांक, पूण तेज्या सरकाराच्या बरोबर जे एडमिनिस्ट्रेशन आहा, सरकारी अधिकारी आहात ते सरकाराच्या हातीन नासता आनी ह्या हितून तुमच्या हितून जाल्यार सारकें गमता, टोटली एक्सपोज जाता, ते तेंच्या हातीन नासता. हें कितल्या पासून सारकें आहा दिसता न्ही भाऊ, कितें जाणा मरे, आतां तुवें पळयलें न्ही जे आतां एपिसोड जे घडले कळ्ळें न्हू, त्या एपिसोडान कोण गेले, हे अधिकारीच गेले न्ही. कित्याक रॉंगली कितें आसा तांकां खबर आसा ह्या बदामींक खबर आसा की हे जे मिनिस्टर आसा तो आपल्या कडसून काम करून घेता म्हणून, कळटा न्हू. आनी बाकीचे अधिकारी आसा, कलेक्टराक खबर आसा आपल्या कडसून हें काम करून घेता म्हणून, कळ्ळें न्हू. पूण ते कितें करता सांग पळय, तेंचे हात बांदलेले कशे आसता. पूण मागीर कोणाक विक्टिमायज करता, ह्या ऑफिसरांकूच विक्टिमायज करता न्ही रे, बरोबर काय न्ही. म्हणून हेंच्यांनी कितें आसा, हेंच्यांनी विचार करपाक जाय बाबा, आमी अशे विक्टिमायज जावच्या पेक्षा हे जे कोण आसा मंत्री आमदार जे कोण आसा आयज आसा फाल्यां ना, कळ्ळें न्ही, तुमी हांगा उरतले पळय काय न्ही, बरोबर काय न्हू. हेच्या ताटकण्याचें हे दाखय मरे, सामकें ताटकण्यान. आतां सादें एप्रिसिएशन दिवपाचें जाल्यार कळ्ळें न्ही, आमच्या हेजेर सुद्दां आतां केदो प्रेशर आसतलो, जेणी आमकां न्याय दिलो, स्टे दिली, हें दिली, बरोबर काय न्हू. हेंकां सदांच लोक याद धरतलो गोंयकार की हेंच्यांनी रायट डिसिजन दिलें म्हणून जस्टिसान, बरोबर काय न्ही, डिस्ट्रिक्ट कोर्टान. सो तसले ताटकण्याचे मनीस जाय ज्युडिशरीन सुद्दां, केलें तेंच्यांनी. वॉट अबाउट हें जी कोण हें आसली पंचायत डेप्युटी डायरेक्टर आसली, मागीर तो कोण व्हिडिओ आसलो, तेजेर आतां आमी फुडें हें करतले जे तरेन तेणी पळय हें दिलां पळय काय न्हू, आमकां कसले तरेची ऑपॉर्च्युनिटी न दिता हें करपा खातीर तेजेर इन्क्वायरी मागतले आमी, कळ्ळें न्ही. वील आस्क टू सॅक देम, कळ्ळें न्हू. हें बरोबर न्ही,
तुम्ही जे सगळे त्यांच्या मंत्र्याच्या तालाचेर ते चलता ते बरोबर काय न्ही हे बरोबर न्ही तुवें सारको प्रश्न केलो आयज एकटो डॉक्टर मधू घोडकिरेकर म्हणून हेणे आयज मराठीन एक बरो लेख बरयला हेचेर सेम हे जस्ट यांचो बॅलन्स कसो आसता मिनिस्टरांचो आणि अधिकाऱ्यांचो बेस्ट लेख बरयला कळ्ळें काल डॉक्टरान आनीक एक मराठीन लेख बरयला डॉक्टर क्लाउद आल्वारिसान कळ्ळें न्ही तो म्हणटा कितें आतां हे जे पळय आसा न्हू हे आतां मॉल येता तें हे रीण काडून सण साजरे करपाचे हे जे 50-100 करोड म्हणटा पळय तूं पयशे ते हा ते रीण 50 वर्सांनी आमचेर रीण तें जे बॉब जे मारता पळय काय न्हू आमी हें केलें तें केलें म्हणून कळ्ळें न्हू हे हाडटा ते फक्त हितून कमिशन ते खातले कळ्ळें न्हू कमिशन खाल्ल्या नंतर उरला ते पयशे आमी भरपाचे म्हणजे जे पीपीपी हे म्हणटा पळय काय न्हू तुका आनी म्हाका कितें फायदो आसा रे सामान्य लोक मनशाक कितें आसा फायदो हा हे आपली कमिशनां पयलीं खावन मेळटले सो सत्य अशें आसा पूण आमी वगी रावचे ना बाबा वगी रावचे ना आतां कळ्ळें न्ही अजय आयजसान तुमी एक नई स्ट्रॅटेजी हें केल्या ती स्ट्रॅटेजी म्हणत जाल्यार सगळे उपासात रावचे ना कित्याक तुमकां आतां तर गोमान येयलेलें आहा की हें लॉंग ड्रॉन बॅटल म्हणून ताका लागून म्हाका दिसता तुमी एक हें फाल्यांच्यान आमी आतां कितें केलां कितें पळय ते दीस डॉक्टर सरकारान काय डॉक्टरांक धाडूंक ना मागीर हांगा ते कोण तरी दुसरे कर्नाटकाचे येयलेले 2-3 जाणांक प्रेशर हाय मेळ्ळें मागीर तांकां कितें जावं ते आमची ती बॅटल लॉंग आसा तशें पळयता की केन्ना डिसिजन येतलें केन्ना सोंपतलें आमकां खबर ना हां तर त्या खातीर आमी स्ट्रॅटेजी चेंज केला मदके ते 2-3 जाण आहा ते हे रावतले आयज आमची हे आसा बाय आहा तेणी हांगा स्ट्रायक केल्लो आहा कळ्ळें न्हू मागीर फाल्यां ते रावची ना ब्रेक घेतले दुसरे कोण फाल्यां रावतले तसो चेन हांगा स्ट्रायक आमी पयलींच्यान करताले एक्चुअली तशें पण आमी वॉलंटरी भुरगे कितें म्हणटा ती रावता न्हू जाल्यार आमी रावया कळ्ळें आमी रावतले कंटिन्यूस रावताले आतां ती रावतले बाकी कोण तिका सपोर्ट करतले अशें आमी डिसायड केला कित्याक सांग ते पळय आमी उदकाचेरूच रावता फाल्यां उदक मागीर रगत पातळ जाता आमचें मागीर आमकां किडनीचे प्रॉब्लम जावं शकता लिवराचे प्रॉब्लम जावं शकता आमकां भितर कितें जाता आमकां संवय ना 39 डेज आमकां ती संवय जाल्ली पयलीं आमी अचानक केला गांवा खातीर आमच्या खंय ना खंय फाल्यां तर 10 जाण आमी की जाले आमकां नाल्यार आमी सीक पडले खंय ना खंय आंदोलन ब्रेक पडपा जाल्यार हो डिसिजन घेतलेला की थोडे लोक चेन वायज करते डिफरंट डे डिफरंट करतले भुरगे आनी बायलांय तिका सपोर्ट करतली तशें आमी चिंतलां आनी हें फुडें वतलें कित्याक आतां अशें तरी दिसता की इतल्या बेगीन सोंपपाचें ना कळ्ळें न्हू इतलो एडमेंट हो आतां सरकार जाल्लो आसा आयज एक उतर सुद्दां आमचें काडूंक ना आनी जशें की भाऊन सांगलें तुवेंनी क्वेश्चन केलें की प्रशासन तुमच्या दारी आतां खंय फोंडा तालुक्यान करपाचें आहा म्हणजे तें ताका इम्पॉर्टंट जालें आनी आमचें हें एक जाप काडपाचें ना अशें आमकां तें आश्चर्य दिसलें आयज सो तशें म्हूण आमी स्ट्रॅटेजी मातशी चेंज केली दोनूय डिसिजन आसा पळय कॅबिनेटान जाल्ली बरोबर कॅबिनेटान तेणी आयज कितें आसा खरें म्हटल्यार सीएमान कितें करपाक जाय आसलें बाबा अशें आसा थंय असो हें आयिल्लो आसा ओके तूं लोकभावने खातीर म्हूण आनी कित्याकूय म्हण कळ्ळें न्ही यू शूड हॅव ब्रॉट टू द नोटीस ऑफ द कॅबिनेट बाबा आमी आसा ते दोनूय जे आमचे प्रकल्प आसा न्हू प्रोजेक्ट जे आसा न्हू आमी फाटीं घेतलेले आसा आनी तेजेर सगळो रिसर्वे जातलो हें जाल्लो आसा रिसर्वे जाल्लो आसा आमी अगेन ते जे हें आसा वेटलँड आसा ते रिनोटिफाय करपाचें आनी मागीर जो तो जे कितें नुकसान जाल्लें आसा हांगासर आमचें कळ्ळें न्हू ते रिस्टोर करपाचें हे तेणें आयज खरें म्हटल्यार उलोवपाक गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी आलेली आमकां लेटर सुद्दां दिनाका आहलें मग तूं एकलें रेजोल्युशन पास कर आनी आमकां कन्वे कर आहलें म्हणजे आयज एक गव्हर्मेंटा कडेन गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी आसली तुमचो विश्वास हें करून जिखून घेवपाक खरें इमोशन ताका पडलेले आसले कळटलें आहलें ना सारकें आनी दुसरी बाब पळय आतां कोर्टाचो सगळो निर्णय जालो आं अजून पयला तुवें गेट जी आसा अजून ओपन आसा नाही बंद आसा म्हणटा बंद आसा कळ्ळें न्ही खिळी घातल्या तेणी भितर वचोंक मेळना आतां म्हाका एक सांग हे ते करूंक शकता आतां ओपन जालें न्हू तेंच्यांनी खरी म्हणल्यार ती हें आसा ती मशिनरी हालोवपाक जाय आसली पूण आमी कित्याक रावल्ले आसा सांगता तुका आमी रावल्ले आसा कितें आसा जर तर रिस्टोर जर करपाची जर जालें जर जाय हीच मशिनरी तांकां थंय वापरची पडटली बरोबर वापरची पडटली तांकां ताका लागून तुमी ओगी रावले कशें आसा अंडरस्टँडींग आसता लॉजिकल थिंकींग आसता कळ्ळें न्ही जाय जाल्यार परतून हाडपून तेंच्यांनी सगळें करपाक जाता कळ्ळें न्ही आतां तेंचो कितें प्रॉब्लेम आसा थंय व्हरून दवरपाक ती कित्याक हें केलें न्ही गव्हर्मेंटान कितें जावं तुमच्या जिटीसीन सांगलें न्ही बाबा आमी हें केलो म्हणून तो म्हणटा तुमी तें काडपाक जाय आशिल्लें न्ही ते दिसा म्हाका बदामीन सांगलें एक सर म्हणपाक 3 दीस लागतले म्हणपाक लागलो आयज 3 दीस जावन हें जालें बरें 15 दीस जाले कळ्ळें
असो प्रकार आसा तो. चल हें करुया. तूच घेऊन ये. त्याचा भाऊ तू बरं त्याचा शिरो हाड बसल्या काय शिरो हाड येतं शिरो हाड एक शिरो हाड द्या ना एक निकिता कुंभोडकर ती उपासक रावलेले होते. हा एक भाऊ दे एकलीच रावलेली कित्याक आतां न्यू स्ट्रेटेजी चिंबलकरांनी केलेली आसा. तांकां खबर आसा की हें आतां एका दिसाचें उरलेलें ना हें आनीक जायते म्हाका दिसता दीस उरतले आनी कितले दीस उरतले आमकां खबर ना. ताका लागून ही स्ट्रेटेजी न्यू आहा. ही न्यू स्ट्रेटेजी जाल्यार एकूच कोण रावतले एकलोच कोण भायर नाल्यार दादलो आनी तांकां उरलेलीं आहा पळय ती येवन सपोर्ट दितली. उरलेलीं उपाशी रावचे ना कित्याक ऑलरेडी अजयाकूय हांवें आयकलां की दोतोरान सांगलेलें आहा की अशें हांगा स्ट्रायक करप तें सारकें ना. हेल्थाक सारकें ना एवरीडे करप.